हाय एवरीवन, सगळीं कशें आहाय? हांव बरें आहा. आयज हांव ग्रीन कोडी कोता सुंगटांची. सो हांव तुमकां रेसिपी दाखयता केश कोन कोत्ता ती. सुंगटां कोडी वचो एक व्हड नाल्लाचें हांडपाक घेयलाय आनी ही कोथमीर हांडपाक घेयल्या. आमसाण, जिरें, टीस्पून एश जिरें आहा, 1 टेबल स्पून हांवें सुकलो कोथमीर घेयल्या. 6-7 जिते मिरसांग घेयले आनी इल्लोसो आल्या घेयला, लसूण आनी पियाव हें सगळें हांडपाचें. करीपत्ता हांव होंडाक घातलें, सुंगटां घातल्या तोंडाक. आनी मागीर तुमकां दाखयता वड्डी पिठो आनी कितें घालता तें मीठ घालता तें मागीर दाखयता. आनी एक घायलां हांडपाक वांटू होंडा कांय घायना. वयतो हांवें सगळो मसालो घायला मिक्सर हांडपाक आनी फकत करीपत्ता हांवें दवरल्या होंड मारपाक म्हाका होंडाक घालतलें. ओके, इल्लें तेल घालता पयलीं, चड न्हू, इल्लेंशें. थोडी करीपत्ता हांवें सांगलो न्हू ती घालता. तें घालता. चड भाजना तें न्हू, मातशें तळतळायता तें. इल्लोसो वड्डी पीठ घालता चड न्हू. आनी हांवें हो हांटलो तो मसालो, ग्रीन मसालो, पूण हांवें चड कोथमीर चड घायली ना. तुमकां जाय जाल्यार तुमी चड कोथमीर घालूं जाता. सो हांवें थोडी घायल्या. आतां मसालो घाता आनी मातशें हांव तें थोडे टायम भाजिता. ही न्हू कोडी बरी लागता शिताचेर या तो पावांचेर. आनी तूं नुस्तें घालून कोडी केल्या न्हू एकदम बरी जाता. बरी मागीर तुका हें येताय राणी तेजी कोडी कर, तेजी एकदम बरी जाता. आनी सुंगटांची कर. हांवें सुंगटां हाडली, म्हाका सुंगटां मेळ्ळें बाजारान, नुस्तें ना. आतां हांव हें उदक घालता शिजोवपाक. तुमकां कितू दाट जाय ते भाशेन करय. हांवें आतां चोयता आनी उदक जाय जाल्यार तें. आनी मीठ बी जाय जाल्यार टेस्ट करून घालय. ना आनी उदक म्हाका नाका ती हेणें शिजतली. मागीर हरकत येवपाक दवरता. The curry is done. Just wait for another few more seconds. It's done.